नमस्कार इश्टानो. शेनवारा येता त्या 14 मार्च 2026 सांजचे 3 वरांचेर तुमकां सगळ्यांक हांव आमंत्रीत करता, इनवायट करता एक बऱ्या अशा कार्यावळीक, प्रोग्रामाक. आनी तो प्रोग्राम आसा इश्टानो, पळोवन घेवचें, book launch, Fish Curry and Rice: A Landmark Chronicle of Goa's Ecology and the Fight to Protect It, fifth edition. Doctor Claude ऑल्वरिसान बरयल्लेलें हें पुस्तक, बूक, आनी तेंचें बूक लॉन्च आसा 14 मार्च 2026आक सांजचे 3 वरांचेर कला अकादमी. आनी कोण कोण येवपाचे आहा ह्या इनॉग्रेशनाक, ह्या बूक लॉन्च प्रोग्रामाक इश्टानो, ते पळोवन घेवचे. गोंयचे सगळे नामांकीत, थोडे कमी प्रतिश्ठीत, म्हटल्यार मोर पॉप्युलर, लेस पॉप्युलर अशें आहा पळय, सगळे एक्टिविस्ट तर डेफिनेटली येतले. डॉक्टर क्लॉड ऑल्वरिसाचो बूक लॉन्च म्हणटकूच येवकूय जाय, स्वाभावीक आसा. तशेंच आनीक कोण जे पर्सनॅलिटीज येता आनी बीग पर्सनॅलिटीज येता ते पळोवन घेवया इश्टानो. One is our very own Justice Ferdinand Rebello sir. Enough is enough. आतां सगळे गोंयभर सगळे तेच म्हणीत आहा आनी हे बेजिकली जाले जस्टीस रिबेलो सराक लागुनूच. He is a son of the soil. Chief Justice of Allahabad High Court लेवलाचेर पावून ते आतां परत गोंयान येयला, गोंयाक लागून परत काम करपाक लागून. बरें दिसता तेंच्या वांगडा काम करपाक. तशेंच जी दुसरी पर्सनॅलिटी आसा तेंचें नांव जावन आसा जस्टीस गौतम पटेल सर. तुमकां सगळ्यांक यादूच आसतलें, 2017न एक इम्पॉर्टंट जजमेंट जाल्लेलें, ऑर्डर जाल्लेली आनी हायकोर्टाची, आं, गोंयान हायकोर्टाची. त्या ऑर्डरीन बरें सुंदर अशी ही ऑर्डर आनी कंक्लुडींग स्टेटमेंट अशें आसलेलें, तें एका पर्टिक्युलर पॅरेग्राफाचेर तुमकां वाचून दाखयता: "This is a land truly worth fighting for." And he was speaking about Goa. हे हे ते जस्टीस गौतम पटेल सर हे एक जज आसलेले ते बेंचीर आनी आमची नूतन सरदेसाय मॅडम, जस्टीस नूतन सरदेसाय मॅडम, ह्या दोन जजाचे ती बेंच आसलेली आनी तेजी ही ऑर्डर. आनी आमची जस्टीस नूतन सरदेसाय मॅडम ती सद्याक गोंयानूच आसा. रिटायर जावनूय आजुनूय गोंयाक लागून काम करता. ती Goa State Complaint Authority, Goa State Police Complaint ऑथॉरिटीन chairperson म्हणून काम करता. आनी जस्टीस गौतम पटेल सर आतां आमकां शेनवारा मोटिवेट करपाक लागून गोंयान येवपाचें आसा आनी तेंचें भाशण आसा, तेंचें पब्लीक लॅक्चर आहा. सो मागता इश्टानो, हे संदीचो लाभ घेया, चुकोवं नाका. सगळे जाण येवचे, सगळ्यांक आमंत्रण आहा. ओपन फंक्शन आसा. मे बी हॉल कॅपेसिटी कमी पडात निमाणें, पूण ही संदी मीस करप ना, कशीच मीस करप ना. It is like ही जात्रा अशी. आमचे गोंयचे बरे मागपी जितले लोक आहा तांकां लागून ही जात्रा कशी. सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट आसतले ते आसतलेच, आमचे डॉक्टर क्लावड आल्वारीस आसतले, नॉर्मा आल्वारीस मॅडम आसतली, तशेंच आमचे retired chief justice Ferdinand Rebelo sir आनी retired judge of Bombay High Court Gautam Patel sir, हे सगळे आसतले. सो तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण इश्टानो, येवचे. कॅलेंडराचेर बरोवन दवरा, 14 मार्च 2026 सांजचे 3 वरांचेर शेनवारा कला अकादमी. विचार करा इश्टानो. देव बरें करूं.